You are watching Goa TV 24. पळया न्यू लिंक रोडाची किती हालत जाल्ली आसा ती तुम्ही पळोवंक शकतात. उदक कशें भरला ते गाडी अर्दे बुडटात. बंपराच्या वयर उदक पावल्ले आसा पळोवंक शकतात. न्यू रोड, न्यू लिंक मोपा रोड. हांव कासारवांडे गांवांत रावता. माझे नाव महेश बबली नायक. तर हांगा सध्या एअरपोर्टाचो उदक सोडले आनी आमकां रस्तो बंद जाल्लो आसा. तेन्ना कासारवांडे देऊळ वाड्यार थंय रोड बंद जालो, भुरग्यांक नुकसान जाल्लें आसा. शाळेंत कशें वयतले, कदंबा बंद आहात, गाडये बंद आसात. आमी सगळे आतां आमची गायी गुरां आसा बंद आहा वचपाची. तेन्ना हांगा वयले एअरपोर्टाचे उदक सोडले आनी आमकां खूब नुकसान जाल्लें आहा. आमची शेती हांगा पुरी बुडान गेल्ली आहा, शेतीचें नुकसान जाल्लें आहा. तेन्ना सरकारान हेचेर दखल घेवपाची. स्थानीक आमदार आमचे आल्लेकर सर आहात, तेंच्यांनी हेचेर विचार करचो, विचार विनिमय करून आमकां न्याय दिवचो. वर्षांनी हे एअरपोर्ट जाल्यारच हे अशें जाता. तेका लागून आमकां सगळ्यांक त्रास जाल्ले आहा. सगळे आतां लोक हांगा रावल्ले आहात आनी हे पळयात हे उदक अशें भरलेले आहा शेतांतल्यान. खूब वर्सांनी भरले आहा. अशें पयलीं येयनासलें. तरी एअरपोर्ट जाल्यार एअरपोर्टावेले उदक सगळे हांगा सोडले आनी आमकां नुकसान जालें. तेन्ना हेचेर सरकारान विचार करपाचो आनी आमकां जी नुकसान जाता ती नुकसान भरपाई करून ती शेतां आमची गेल्ली आहा सगळी. आनी हेचेर विचार करून आमकां कितें ते हेचे न्याय दिवपाचो. आमचे कामाक वचपाक सुद्दां हाल जाता पाणी येयले आनी आमकां खूब त्रास जाता. एम्ब्युलन्स सुद्दां आमचे हेचे वचांक मेळना रस्त्यानसून. आनी आमकां सगळे आमचे पाणी ते कितें ते वाट दिवपाचे आनी आमकां रस्तो क्लियर करपाचो. तशेंच आमचे हांगा हे देवळा कडेन उदक भरलेलें आहा. ते फक्त मोपा एअरपोर्टार महेश नायक उलयता हांव. ते मोपा एअरपोर्टा लागून जास्ती वाडलेलें आसा उदक. कित्याक आमकां सामकें दिसता, कित्याक वर्सां इतलें उदक भरनासलें आनी आतांच हे फावटी भरोंक लागले. मातशें गव्हर्मेंटान पळोवपाचें हेचेर लक्ष घालपाचो.